Want skills that actually get you hired? Join Metacore Computer Training Academy, a government recognized institute shaping future professionals. Learn computer applications, hardware and networking, Tally, office applications, graphic designing, typing, and video editing. Plus, explore Avantia certified professional programs in cybersecurity, AI, blockchain development, digital marketing, and data science. Perfect for students, job seekers, professionals, and business owners. Update your skills, upgrade your future. Call 937 3478 923 and visit metacorecomputersacademy.in. ही मंदिरां जी आसा ही विजयनगर कालखंडातली, कदंब कालखंडातली अशी तितून जायत्या वेळार म्हणजे कदंबाच्या कालखंडान आमकां पळोवपाक मेळटा की गोंयान वेगवेगळ्या धर्मांक जे आसले हांगासर मुभा आसली. जशे हिंदू धर्मांक हांगासर राजान आश्रय दिल्लो तसोच तो मुस्लीम धर्माच्या लोकांक आश्रय दिल्लो. तसोच हांगा जैन परंपरा पळोवपाक मेळटाली आनी दिवचल सारक्या वाठारांत आमकां बौद्ध परंपरा पळोवपाक मेळटाली. कारण आमचे राजे जे आसले ते सर्व धर्म समभाव आसले आनी तेका लागून हांगासर गुजरातांतल्यान जे समुद्र मार्गान व्यापारी येताले त्या व्यापाऱ्यांनी आपलो देव धर्म जो आसा तो हांगा निर्माण केलो. हो गुजीर वाडो, ह्या पुराय वाड्याक जे नांव आसलें तेका म्हणटात गुजीर वाडो. आनी ह्या गुजीर वाड्यार हें जें देवूळ आमकां पळोवपाक मेळटा तें जैन परंपरेतलें मंदीर आसा. पुराय मंदीर जें आसा हें जांब्या दगडाचो वापर करून तेचे खांब जे आसा, तेची प्रवेशद्वारां आसा, तेची गर्भकूड आसा ही निर्माण केल्लेली आसा. आमकां विमानाच्या शैलींतले तेचो जो मुख्य घुमट कसो जो दिसता तो आमकां दाखोवन दिता की ही परंपरा जी आसा ती कितली ग्रेस्त आसली म्हणून. त्या वेळार लोक जे आसले तांकां एकंदर देवूळ कशें बांदचें, त्या देवळान नैसर्गीक सुर्याचो उजवाड कसो येतालो ह्या सगळ्या गजालीचें ज्ञान आसलें आनी तेचो दिश्टावो जो आसा तो आमकां कुडणे गांवांत पळोवपाक मेळटा. कुडणे गांवांतल्या कौंडिण्यपूर, कुंदनपूर ह्या परंपरेक याद करून दिवपी हें जैनाचें मंदीर. अहिंसा परमो धर्महा ह्या विचारा कडेन आमकां तेची प्रचिती दिता. एकंदर हें दायज जें आसा हें आयज खंय तरी विस्मृतीत जावपाच्या वाटेर आसा. गोंय सरकारच्या पुरातत्व खात्याच्या वतीन हांगासर सेक्युरिटी दवरलेलो आसा, पूण आयज गरज आसा ह्या पुराय गांवांक एक हेरिटेज विलेज म्हणून सरकारान नांव रुपाक हाडपाची. गोंयान सरकार सद्या वेगवेगळे पर्यावरणीय पर्यटन प्रकल्प राबोवपाचो प्रयत्न करता. हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां की तुमकां प्रत्येक गांवांत जर आत्मनिर्भरता निर्माण करपाची आसा, लोकांक जर थळाव्या तुमकां रोजगार निर्माण करपाचे आसा जाल्यार त्याच्या खातीर तुमकां नवीन गजाली निर्माण करपाची कांयच गरज ना. तुमी गोंयान एक कुडणे गांव घेया, तुमकां तो पुष्टी मार्गाचो संस्थापक आसा श्री वल्लभाचार्य, तुमकां सूर्य मंदीर पळोवपाक मेळटा. तुमकां हांगातली थळावी जी मंदीर आसा कुडणेश्वराचें मंदीर ज्या कालखंडान बदामी चालुक्याच्या तेंपा वयली आमकां थंय शिव आनी पार्वतीची मुर्ती जी आसा ती पळोवपाक मेळटा. म्हणजे इतले सगळे दायज एका गांवान आसा आनी एक ह्या गांवाची दिसभर परिक्रमा केली जाल्यार म्हाका दिसता की लोकांक रोजगारची साधनां जी आसा ही हांगाच उपलब्ध जावंक येता. बऱ्या पैकी गायड सुद्दां हांगासर नियुक्त करपाचे, तांकां प्रशिक्षण जें आसा तें मोफत दिवपाची म्हाजी तयारी आसा. हांगासर इको टुरिजम जें आसा हें खऱ्या रितीन करपाक येता, हेरिटेज टुरिजम करूंक येता आनी ह्या गांवांत वर्साचे 12 म्हयने तरातरांचे उत्सव जाता. आनी अशा ह्या गांवांतले हे सगळे दायज राखून दवरून थळाव्या लोकांक जर तेतून सहभागी करून घेतले जाल्यार मुखेलमंत्री एक गोंयांक बरो विकासाचो मार्ग जो आसा हो दाखोवंक शकता.